हॅलो. आज आमची अंजू अक्कय गटातावन येयल्या. गटातावन येयल्या मागीर फुल्ल चेंज जाल्या. रांदनीर रांदून आसा ती. कालें करून आसाय तूं आंजेलाकय? हांव हांव इल्लें कुंकडाचें मांस रांदून आसा. हांव गटा वचून आयलें न्ही, थंय तांणी पुरा म्हाका इल्लें शिकयलें, देखून हांव रान्नीर रांदून आसा. तुमी पुरा कशी आसात? म्हजे विडियो पुरा पळयले गी तुमी? तुमकां हांव कोण बाय म्हूण कळ्ळें? आतां सांगा पळय हांव कोण बाय गी म्हणून. म्हज्या सवालांक कोण जापी दिता? कमेंट्सार घाला हांव कोण बाय गी म्हणून. तुका अल्विटा म्हणून हॅलो सांगला. हॅलो अल्विटा, कशी आसाय बा? मागीर रेशमाचे हाय आसा. हाय रेश्मा, thank you. मागीर तुका विक्सनाची वळख आसा गी? आं, विक्सन तो काटी पडला सो गे. विक्सनाची वळख आसा. हाय विक्सन, हांवें चिकन रांदलां, ये जेवणाक. म्हाका भूक लागून आसा. वेगीं वेगीं या, तांकां क्वेश्चन विचारचे, तांकां लेट जाता मागीर. जाय, म्हणजे रांदून जालें, तुमकां बरें हांव वाडटा आतां. अल्विटा म्हणून आसा, I am good, how are you aunty म्हणून. I am good मा, thank you so much. Uncle आसात, आंटी आसात, सकड आसात. हिचे रांदून जाता पर्यंत येना. हांगासर आमी मंजेश्वरांत आसात. जोर गोडगोडो पावस जगला न्ही. जालें गे? यांगे आमी. या. आमेन आमेन. हें व्हर न्हू. आतां आमचो सगळो संवसार पळयतात. या बेगीन. पोडा नाकाय. पळय आंजेलाकय लागीं गॅस स्टव आसा जाल्यार रांदनी रांदल्या आज. होय बा, काय जाय पयशे पुरा पाड करचे. गॅस उरोवचो आनी गॅस उरोवन इल्लें सुदारसून काडून घेवचें. आजकाल भुरग्यांचें कोत्ता न्ही गे. तुका शशिराज म्हणून जीभ भायर गेली आतां न्ही, जीभ भायर गेल. शशिराज म्हळ्यार तो आमचो एकलो कॉमेडी एक्टर. Thank you Shashiraj, देव बरें करूं ह्या वेळार तूं म्हाका भेट केल्ल्याक. यांगे आमी बसोन उलोवया. हां या. णव जाणां वेटिंगार आसात. णव जाणांक सवाल विचारया. णव तावन 10 जातात मागीर. बॅप्टिस्ट दांटिस्ट हाय म्हणून सांगला. हाय. सो अंजलक्कय, तुका बॅप्टिस्ट दांतीस आनी हॅपी संडे म्हणून सांगला. हॅपी संडे मा, thank you. आतां कसो आसाय? गांव खंय तुजो? Alvita in Katipalla also raining. हांगा गोडगोडो जगलाने सक्कड आसा. आमी बेगी आमचे कंटेस्टाचे फस्ट कंटेस्ट आमचे after reaching 18,000 subscribers first question विचारचे न्ही. एकच क्वेश्चन आनी एकच इनाम. वय. न्ही गे? बॅप्टिस्ट दांतीस मुंबय town. Thank you so much Baptist Danti, God bless you मा. आमच्या आमच्या सांगाता तुवें हो वेळ दिल्ल्याक देव बरें करूं तुका. तुज्या कुटुंबाचेर राळ आशिर्वादां मागता. तुजे सवाल कितें म्हणून सांगताय गे? 13 जाण आसात. एक 2 मिनिट्स वेट करया आमी, एक 15 जावन दीत. Baptist Dantis is asking you, how are you? I am fine मा, thank you मा. We are from Mangalore. सदांय म्हजे व्हिडिओ पळया, म्हाका सपोर्ट करा. म्हाका तुमचो बेसांव आनी बरा तुमच्या तुमच्या वरवीं म्हाका एक काल म्हूण सांगूंक म्हाका येना, एक संतोश भोगता. तुमी म्हाका कमेंट्स बरें दिल्ल्यान ना गे आज आमी एक वयल्या पवंडा पावलीं. तशेंच तुमच्या कुटुंबाचेर हांव सदांच मागता. फर्स्ट टायम आयिल्ल्यांत we are thinking it is a good number. 16 जण लायव्हार आसात फर्स्ट टायम आमी येवचे. हाचे की पयले येतना इतले येवनात, 18 जाण आसात. लायन वे डिसोजा निदोन आसा. कितें बघितलाय लायन वी? आंजेला, तुजे सवाल रेडी आसा गे? म्हजे सवाल रेडी आसा. हांवें विचारचे सवाल ये. आनी एक 2 मिनिट रावया आमी. एक 15 मिनिट्स आसतात न्ही, तोळ कळटा. सिल्विया लोबो तिणें तुका गॉड ब्लेस you sister म्हणून धाडला. सिल्विया लोबो, तुमचो गांव खंय? Baptist Dantis, your Konkani very nice. Your Konkani very nice. ते एक रिजनाक डिपेंड जावन आसता आमची कोंकणी. आनी आमच्या टिमांत मस्त कोंकणी उलयता. डिफरंट डिफरंट रिजनाचे आसल्यान तर डिफरंट डिफरंट कोंकणी आयकूंक मेळटली तुमकां. किरण डिसोजा, हाय. हाय मा किरण, how are you? कित्याक मिस केलें म्हाका? आज तुवें कितें केलें आंजेलाकय? आज हांवें कुंकडाचें मांस रांदलें. ताच्या की पयलें कितें सकट केलें? ताच्या की पयलें हांवें म्हजें पुरा काम केलें. हांव गटाक गेल्ली, आयली न्ही, इल्ली नितळ आई आनी इल्ली सैरी कसली देखून इल्ली सरबराय पुरा केली. आनी म्हज्या भुरग्यां सांगाता इल्लोसो वेळ करशिलो. कित्याक म्हूण सांगल्यार हांव वचून साबार दीस जाल्ले, देखून हांगाचें म्हाका कितें कालें म्हूण कळना न्ही. देखून थंय तावन येवन पुरा हांवें म्हज्या भुरग्यांक पुरा शिकयलें, कशें करचें, कशे पयशे उरोवचे, कशें एक रांदप करतना इल्लें त्या रांदपा विशयान पुरा तें पुरा तांकां शिकयलें. कशें रांदीचे, चार टोमॅटो घालता ते दोन टोमॅटो घालून शिकयले. आतां पळय, miss you all. Health समानांगी, हेल्थाचे केअर कन घेया. सिल्विया लोबो हिणें सांगलां मुंबय तावन, always I watch your videos, it's mind blowing. Thank you so much, Sylvia Lobo. Sunita D'Souza हिणें हाय सांगलां तुमकां. हाय मा सुनीता. आतां ऑलरेडी 10 मिनिट्स जाले न्ही, देखून तुमचें कितें सवाल आसा तुमच्या ऑडियन्साक, 22 जाणां लायव्हार आसात आतां, तुमचे सवाल खंयचे म्हणून सांगतात? कितें सवाल विचारूंक आशेतात आनी विन्नराक आमी एक एक्सायटेड गिफ्ट दिवया. आमी गिफ्ट कशें कन्न येवचें म्हणून मागीर आमी सांगया न्ही. ओके, तुमचे सवाल खंयचे म्हणून सांगा. हांवें लोणाची गाय काण गेल्ली, ती कोणाच्या गाड्यान बांदिल्ली? ओ, इझी क्वेश्चन विचारले. ओके, लोणाची गाय पळय कन गेल्ली, ती कोणाच्या गाद्यांत बांदिल्ली? बांदिल्ली म्हणून आयच्या कोण सारकी कंटेस्टाचे जाप दिता? आयच्या कंटेस्टाचे सवाल जावन आसा, लोणाच्या गायंत लोणाची गाय कोणाच्या गाद्यांत बांदिल्ली? You from Mangalore, where staying aunty? आमी मूव जावनूच आसतात एका प्लेसाक हांव एक प्लेसाक न्ही गे. मँगलोरांतच आसतात. लोनाची गाय कोणाच्या गाद्यांत बांदिल्ली म्हणून विसरनसांत विन्न जाल्यार कितें इनाम दिवचें तें तांकां मागीर सांगे. आतां तितलें एक्सायटमेंट आसना. आमी आनी 3 मिनट्सांत लायव्ह क्लोज करतात. ताचे की पयलें जाप दिवचें पडटा. लोनाची गाय, लोनाच्या गायन तर तुजें नांव कितें आसलें? उडास येना गे. तुवें मस्त केलें देखून आनी एक फिक्स नांव दवरिजें तुका. लोनाची गाय कोणाच्या गाद्यांत बांदिल्ली? केवी केन्ना डिसोजा हाणें रिप्लाय दिल्या कृष्णप्पा म्हणून. Bernie D'Souza, hi sister, I watch your videos, nice video, all the best, thank you so much. KV केन्ना डिसोजा म्हणून खंय तावन तुमी? केवी केन्ना डिसोजा ओ म्हणून आसा कृष्णप्पा म्हणून वय गे. तर फस्ट जाप आयल्या देखून हाकाच आमी कन्सिडर करया गे म्हणून विन्नर म्हणून. केवी केन्ना डिसोजा, खंय तावन तुमी वॉच करन आसात विडियोज? लोनाची गाय कृष्णप्पाच्या गाद्यांत बांदिल्ली. केवी केन्ना डिसोजा, now I am in Israel. इस्रायलाक आमकां गिफ्ट धाडूंक जायना न्ही गे. गांवान कोणी आसा न्ही? गांवांत कोणी आसा गे? इस्रायल असल्याक म्हजे व्हिडिओ पुरा शेअर करा, म्हाका सपोर्ट नेटिव्ह करा. प्लेस काटीपಳ್ಳ, ಏನ್ ಪುರ ಕಾಟಿಪಳ್ಳ ಗರ. वडना एनी टायम तुमचें गिफ्ट तुमी कलेक्ट करयेत. गिफ्ट कलेक्ट करच्या खातीर आमचें कशें तुमी करीचें म्हूण सांगल्यार कॅरल कुशी 29 म्हणून इन्स्टाग्राम. वय वय Krishnappa, right answer, right answer Krishnappa. ते के बी केन्ना डिसोज जाता न्ही सांगलां. इन्स्टाग्रामार तुमी फॉलो करा, थंय तावन आमी टॅक्स्ट करयेत एकामेका. तवळ आमकां हांव तुमकां सांगता कशें कलेक्ट करचें कालें गिफ्ट म्हणून. ओके, तर आमी लायव्ह क्लोज करया गे म्हूण. 19 मेंबर्स आज आयल्या, 19 जाणां आसात लायव्हार. Thank you so much for coming to live. Next Sunday आनी एक सवाला संगी हांव तुमचे मुखार येता. नेक्स्ट कोणाक आपोवणार छानजकय? नेक्स्ट किट्टी बॅग आपण हाडया. किट्टी बायेगी किरण डिसोजा म्हणून आसा गिफ्ट मुझे लगी दी हांव काटी पडला पळयता म्हणून. तूं रायट आन्सर दी मागीर. ते कोणे केवी केन्ना डिसोजा आनी दिला. ओके, तर आमी लायव्ह क्लोज करतात. ओके, आनी thank you, देव बरें करूं. आनी व्हिडिओक सपोर्ट करा. म्हाका मस्त भूक लागून आसा. तिणें रांदलां मू पळयलां न्ही तुमी. जेवंक वेता हांव. इस्रायल घरांक, मुंबय घरांक सगळ्यांक देव बरें करूं. आनी कोण म्हज्या लायवाक आयिल्लीं तांकां सगळ्यांक तांच्या फॅमिलीक हांव ब्लेस म्हणटा. देव बरें करूं, देव बरें करूं तुमकां समेस्तांक. Good night, thank you so much, good night. लॅन्सी डिसोजा हाय बाय म्हणून धाडलां. लॅन्सी डिसोजा खंय सरता तुमी? आमी क्लोज करूंक चिंतले, बट तुमचे कमेंट्स हर एक दीस आमकां येवनूच आसतात. तुमकां मस्त thanks. Sylvia Lobo, good night. Sunday special is chicken. Thank you so much for watching our videos and supporting to us. Thank you so much. Good night.